सगले आमी पवित गुणा काडून मागण्यांची सुरवात करूया. बापाचे, पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे आमेन. मोगाच्या भाव आणि भयणांनो, जेजू ह्या वेळार आमच्या सांगाता आयला. सगली आमी ह्या वेळार हालेलुया म्हणून ताका योगकार करुया. हालेलुया, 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 हालेलुया. आम्ही गीत घेऊया. Number 135. आयसाया 57:15 वर्ड आमकां अशें सांगता, कित्याक जो सासनांक शिव आसा आनी साचें नांव पवीत थोच व्हडतो आनी श्रेश्ठ परमेश्वर अशें उलयता. उंचल्या आनी पवीत जाग्यार म्हजें ठिकाण, पूण खोती बरीत आनी खाला पडलेल्या मनशां सवें हांव आसा. खाला पडलेल्यांक हांव उबारतां, खोतवलेल्यांक हांव नव्यान जिवान भरतां. मोगाच्या भाव आनी भयणांनो, हो जेजू जावन आसा आमचो श्रेश्ठ परमेश्वर. ह्या उण्या रुपान आमच्या सांगाता आसा, आमकां सांगता खोती बरीत वो आमी पडल्या जाल्यार भिवो नाका, हांव तुमकां उबारतलो. आमी कोस्तोता वो कोण कोस्तोता जाल्यार जेजू म्हणटा हांव तुमकां शांती समाधान दितलो. धर्या वेळार
जेसूक आमी आमच्या सूत्रांनी वाकाणुया. वाकाणी तुका दिनवास तुका मोहिमा तुका सोय सोय तुका तुझेच नाव व्हड जावं सोम्या. तूं रायांचो राय पातशांचो पातशाय दोनियाचो दोनी वयसांचो वयस तुकांच फाव नोमान आनी मोहिमा तुका. हाले लुया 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 हाले लुया. सगळीं आमी सवकासायेन बसया. जुवांचो आवेस्पोर वोड दुसरी 15-16 पर्यंत अशें सांगता. संवसाराचो आनी संवसारांतल्या वस्तूंचो मोग करूं नाकात. संवसाराचो मोग कोत्ता त्या मनशा सोवें बापाचो मोग ना. कित्याक संवसारांत मेळटा तें इतलेंच. कुडीची मर्यादी बायली वंदोवणी दोळ्यांची लोबडी आशा आनी ग्रेस्तकायेची बोडाय हें सगलें बापासून न्हय पूण संवसारांतलें उपजता. ह्या देवाच्या उतरांत देव आमकां सांगता जर आमी संवसाराचो मोग कोत्ता जाल्यार आमी देवाचो मोग करिना. एके भाशेन आमी पातकान शियेता वांचन 8वी आनी 9वी वर्ड आमकां सांगता आमकां पातप ना अशें आमी म्हणलें जाल्यार आमी आमकांच फटयता आनी सत आमचें सवें ना. पूण आमची पातकां आमी वळखून घेतलीं जाल्यार देव आमची पातकां बक्षिता आनी सगल्या खोटेपणांतली नितळ कोत्ता. जेजू आमच्या मुखार आसा तो आमचो मोग कोत्ता. आमचे पासत आपलो जीव पासून दिवन तो फाटीं सरूंक ना. आमी जेजूचो मोग कोत्ता काय जर तर आमी जेजूचो मोग कोत्ता जाल्यार आमी पातो करून ताचो एक एक गावो उक्तो करची नासल्यो. ओग्यापणान आमचेच भितर आमी वचूया आनी आमी केल्ल्या पातकांचे जेजू लागीं बोगसणें मागुया. आमी आतां गीत घेवया पातकां सांकलेन बांदून आसलो. हिम नंबर 33.
बसनत आमी ये गीत गाउछे आसलो को दिलो से पुटलो ते नाचे सुर माता वे कोईलो आनी माता साम को उतलो बोक्षीलो बोले वो आनी हा सुन माका मोग करता पाक खेती वरती थी सामक सदांच बक्षिता हा वेळार सगल्यांक शेसून बक्षिल्यांक आनी बर्फा सारकी धवी केल्यांक हा वेळार आमचें जिवीत शेसूच्या हातान घालुया आमचे कोस दुख जेजू भेटोया आमच्यो अस्कतायो ज्यो आमकां पातकान घालता जेजूसून आमकां पयस व्हरता त्यो जेजूच्या पांयां तळा घालुया
आनी मागुया बोर म्हूण आमकां ताच्या साबा देण्यांनी आनी फळांनी. आमी गीत घेवया हिम नंबर 23 रोसनार आत्म्या देवनिये. सगळीं उबी रावया. फादर ओलांडो आमकां देवाच्या उतराची समजणी दितलो. सगळीं आमी चीत दिवन आयकुया. भाग्योंत लुकासान बरयलेली जेजू ख्रिस्ताची बरी खबर. तेन्ना जेजूक कोसाक लावून एका दोन धर्मशास्त्रान उठून अशें विचारले, गुरुजी सासणीक जिवीत जोडटलो जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय? ताणें ताका अशी जाप दिली, समुद्रीन कितें बरयलेलें आसा तें कशें वाचताय सांगशी? ताणें पोतीपालून म्हटलें, सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या जिवाच्या बोलान, सगले तुजे शक्तीन आनी सगल्या तुज्या मनान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग कोत्तलोय. आनी तुजो मोग कोत्ताय तसोच तुज्या पेल्याचो कोत्तलोय. आनी जेजून ताका सांगलें, तुजो जबाब सारको आसा, तशेंच कोर आनी तूं जिवीत जोडटलोय. देवाचे उतर हे देवाचे ओळखकार. सगळीं बसया. पोऱ्या सामारितानांची वोपार.
हे आमी आयकल्या। आनी बरो सामारितान जेरुजाल्याक तान जेरिको मेतालो। आमी जाणा जेरिको वचप एक सुरी स्वात तुवें कोण आसना आनी कोणूय वेळ करून रातचो तुवें सल्ल्यान वचना अश्यो जायत्यो सुवातो आसात आमच्याय गोंयांत। एक सुऱ्यो दोंगरांतल्यान वचूंक जाय कोण आसना आनी थंयसर जायते तरेचे वायट वचता। कोण वेतल्यांक जायते फावट तांकां आडायता, तांकां चोरता, नागयता, लुट्टा असल्यो घडण्यो त्या ह्या जेरुसालेम ते जेरिको ह्या रस्त्याचेर घडटाल्यो। असले थंयसर वातावरण नासले। देखुनूच जेजू ही वोपार आमच्या दोळ्या मुखार दवरता। पूण एक धर्मशास्त्री येवन एक जेजूक विचार करता, गुरुजी शास्त्राचे जिवीत जोडटलो जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय? आनी आतांच्या विचाराक जेजू जबाब दिता, समोरतीन कितें बरयलोलें आसा तुवें तूं कितें वाचताय? आनी तो परतून ताका जबाब दिता, सगळ्या तुज्या काळजांत, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या बोणान आनी सगळ्या तुज्या मनान तुज्या दोनया देवाची तुवें मोग करचो आनी तुजो करताय तसोच तुज्या पेल्याचो करचो। आनी जेजून म्हणलें, तुवें सारकें सांगलें, सारकोच जबाब दिलो, तशेंच कर आनी तुंय जिवीत जोडटलोय। तो जेजू सुमूट ताच्या दोळ्या मुखार दवरता। आनी ही समोट तूं पाड आनी तूं जिवीत जोडटलोय। पूण समोट तोच पाडल्यार जायना अशें जेजू ताका सांगूंक सोदता। समोट तोच पाडल्यार जायना, आमी जिवीत जोडटले जाल्यार ताच्यो आज्ञाच पाळल्यार जायना आनी ताच्यो आज्ञा कसल्यो तेंय आमकां स्पश्ट करता। सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या बोळान, सगळ्या तुज्या मनान दोनया देवाचो मोग करचो। सगळ्या परस व्हरतो आनी पयलो जागो देवाच्या मोगाक आमी दिवंक जाय। देवाचो मोग आमी करतां जाल्यार देवाच्यो आज्ञा आमी सांबाळटल्या, देवाच्यो आज्ञा आमी पाळटल्या। आनी देवाची आज्ञा म्हणल्यार न्हयच देवाचोच मोग, पूण तुजो कोत्ताय तसो तुज्या पेल्याचोय करूंक जाय। ही शिकोवण जेजू आयच्या दिसा आमकां दिता। आनी उपरांत तुजो पेलो कोण तेंय आमकां दाखयता। गोच्चेक सांपडलो, आखाताक सांपडलो, ताका आमी पावूंक जाय। मोग कोत्ता म्हणुनूच देवाच्यो आज्ञा पाळल्यारूच जायना, पूण गोच्चे आखाताक सांपडलेल्याक आमी पावूंक जाय। तर ह्याच कॉन्टॅक्स्टान ही बऱ्या सामारितानाची वोपार आमच्या दोळ्या मुखार दवरल्या। आनी पेलो कोण तो दाखोवंक जिनसां तरेचे मनीस आमच्या दोळ्या मुखार दवरता। फुडें वाटसूर मनीस वाट चलून वेता आसतना ताका नागयलो, लुटलो,
ओद्दो मेल्लो कसो साणून पडून गेले. त्या वटेल्यान याज्ञीक येयलो, ताणें ताका पडयलो पूण कांयच केलें ना. लेबेत येवशिल्ल्यान पावून आयलो, तोय आपल्या वावराक बुडलो, आपल्या वावराक गेलो. एक वाट सोन सामारितान आयलो, ताणें ताका पडयलो, ताचे घाय बांदले, ताका गाडवार घालून एके भाशेन ताची घाय बांदले आनी हे भाशेन ताची निगा घेतली, ताचो परामोस केलो. होच की बरो सामारितान. तर मोग म्हणटा तो न्हंयच उतरांनीच परगोतलो, पूण खोर्न्यांनी दाखयलो. तर आमी जिवीत जगतले हांव जाल्यार आनी दुसऱ्यांक आमी जिवीत दितले हांव जाल्यार आमी वात्सुर्या सवे आनी मोग दाखोवंक जाय. हे सामारितानाच्या वापरांतल्यान जेजो आमकां दोयाळ मोवाळ काडीस काणसाची जावंक आपयता. कोर्न्यांनी आमी हो मोग दाखोवंक न्हंयच सुमोट पाडून भायले रिती चाली सुमोट कितें शिकयता तें, पूण सुमोट शिकयता पेल्याक आमी पावूंक जाय, गोच्चेक आमी पावूंक जाय, आदाराक आमी पावूंक जाय. तेन्नाच की ह्या शिकोवणेक ओट आसा, केन्नाच की आमी हो मोग दुसऱ्या सवें दाखयता आनी दुसऱ्यांक हो मोग दाखोवन तांकां आमी जिवीत दिता. तर आमी बरें सामारितान जावं, अदीक करून बरो सामारितान जो गोच्चेक सांपडलेल्याक आखाताक सांपडलेल्याक पावता, ताची सवें चुचुत्ता आनी आपली दया दाखयता, आपली काकूत दाखयता, आपलो मोग दाखयता. ताका जिवीत दिता. भाग्यवंत पावलोय म्हणटा जायते सुवातेर आमी देवाचो मोग करता म्हणटा, पूण आमी आमच्या पेल्याचो दुयेंस करता जाल्यार आमी फटकेरी फटयता. एकुणूच म्हणटा पेल्याचो मोग आमी करूंक जाय, देवाचोच मोग देवाक आमी पेल्या सवें पळोवंक वावरूंक जाय, हेंच गरजेचें. आनी पेलो म्हणटा तो गोच्चे काकांताक सांपडलो, ताची आमी निगा घेवंक जाय, ताचे गोच्चे आदाराक आमी पावूंक जाय. तर ही जेजूची शिकवण न्हंयच उतरांनीच परगट केल्यार जायना, कायद्यांनीच पाळल्यार जायना, पूण आमच्या जिवीताचे देखींतल्यान आमी ती परगट करूंक जाय. जिवीताची देख म्हटल्यार गोच्चेक सांपडला आखाताक सांपडलेल्या सवे आमची दया, आमचो मोग, आमची निगा आमी दिवंक जाय. खरेंच करूंक आमकांय जण एकल्याक न्हंयच देवाचो मोग, पूण पेल्या सवें हुस्को, गोचे वता सवें हुस्को, तांकां आमी पावूंक जाय, तांचो आमी मोग करूंक जाय, तांची सवें आमचो मोग दाखोवंक जाय. कंपॅशनेट हार्ट आमचे काडीस ताचे सवें चुचरूंक जाय, जशें जेजूचे काडीस मनशां सवें चुचरतालें, तांच्या गोरसां सवें चुचरतालें. म्हाका अशा भावांनी भयणांनी
आमकां बरें देवाचें उतर फादरेन दिलें म्हूण देवाक आमी आर्गां दिवया. आर्गां तुका त्रिनादशा एकल्यास देवा, दिनवास तुका, महिमा तुका, जय जय तुका, हालेलुया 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 हालेलुया. ह्या वेळार आमी सगळीं देवान केल्ल्या सोर उपकारां खातीर देवाक आर्गां दिवया. हांव पयलो आर्गां दितलो, मागीर तुमी एक एक उतरान तरी चेसूक आर्गां दिवचीं. मोगाडाचे येसू, ह्या वेळार तूं आमचे सांगाती आसाय, आमकां भोगशिताय, फेकोयताय आनी साबार देण्यांनी भोगताय म्हूण तुका आर्गां दिता. जायत्या म्हयन्यांनी आमकां हें मागणें करूंक आयज एकठांय केलें म्हण सायबा तुका आर्गां दिता. ह्या आमच्या मागण्याच्या समयान जायती मागणी येतात आनी सगळीं तुजे लागीं आमी मागता प्रार्थन. तूं सायबा ती आयकताय म्हूण खालसान सान आर्गां दिता. अशा कुटुंबाच्या पासत तुका आर्गां दिता, खेरीत भाशेन सायबा तुका आर्गां दिता. म्हज्या जिवितान केल्ल्या सोर उपकारां पासत आर्गां तुका, तीन वास तुका, मोहिमा तुका, सोय सोय तुका, तुजे आसना व्हड जावं सोदणी तुका. हालेलुया हालेलुया. मोगला जेजू, जेन्ना सेकेंड वेव आयलेली तेन्ना सोगल्याच्या काळजान भिरांत आयलेली, त्या वेळार पवित्र आत्मो सुजयता त्या पोरमणे कांय आमी एकठांय जावन जायत्या जाणांक एकठांय करून 40 दीस 24 वरां मागणें केलें अर्दें अर्दें वर. आनी सोगल्यांनी बरे भाशेन भाग घेवन आमकां गोठायेन भरली. ह्या मागण्या वरवीं आमकां तुवें राखली आनी सांबाळली. त्या पासत आमी तुका व्हडल्या तालान आर्गां दिता आनी मोहिमा दिता आनी वाकाणी तुका दिता. आर्गां तुका जेजो, मोहिमा तुका जेजो, वाकाणी तुका जेजो. हालेलुया हालेलुया. मोगला जेजो, घोटा ते भाशेन म्हाका तूं तुज्या पांयशी काडटाय म्हणोन तुका आर्गां दिता. सगळ्या म्हज्या कुटुंबाचेर जेजूस चिंतल्यार सगळ्यो असोक्तायो दिश्टी पडटा जेजूस. आनी ह्यो असोक्तायेनी हांव सारकी निराशी जाता जेजूस. कोणाचोच आदार नासलेल्या भाशेन जाता जेजूस. पूण थोडो उगोत रावल्यार आनी चिंतल्यार सगळें तूं म्हाका दिताय म्हणोन आनी हे भिरांतीन पर्यान सगळ्यांक आमकां तूं राखताय सांबावताय जेजूस. आनी सगळीं ओकेजनां करूंक आदार तुजो दिताय म्हणोन ह्या व्हडल्या देण्या पासत तुका आर्गां दिता जेजूस. मोगाडा जेजू, तुवेंनूय म्हाका ह्या कोरोना व्हायरस पिडेंतलो राखणाय आनी सांबाळनाय. आयज पासून तुवें म्हाका हे पिडेंतलो मेकळो दवरलाय. तुजो आशिर्वाद, तुजेंच आगबोट म्हजे सवे हांव पळयता. ह्या सगळ्या तुज्या बरेपणा आनी भलेपणा खातीर तुका दिनवासता, तुका आर्गां दिता. आमी गीत घेऊया हिम नंबर 50. Oh,
सदांच वागाडलो तुका शेजो दिनवास तुका महिमा तुका सोय सोय तुका अशें आसा व्हड जावं सोम्या आले तुग्या आले तुग्या मार्काचो आवेस्वता वळ 27 आमकां अशें सांगता जेजून तांचे दोळे लावन तांकां सांगलें मनशा कडेन तें कळना पूण देवा लागीं देवा कडेन तशें न्हय कित्याक देवा लागीं सगलें घडटा पय मोगाच्या भावांनी भयणांनो देवा लागीं सगलें घडटा ह्या जेजूच्या उतराचेर विश्वास धरून आमची मागणी देवाक उबारया सगळीं आमी तिमी घालुया मागण्या उपरांत आमचो जबाब जातलो हालेलुया मागुया पवित सोबे पासत पवित सोबेन वावुरतल्या पाप सायबा पासत भिस्म सायबा पासत कार्डिनल मिशनर पात्री माद्री सोर कॅरिस्मेटीक मागण्याचे स्वामी सोर भाव भयणां जी जेजू तुजो वावर फुडें व्हरतात तांकां पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भर म्हूण आमी तुजे लागीं विनोती करतां हालेलुया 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 घालता हांव सायबाची सू तुज्या हातान हो उचाबड जाल्लो संवसार जायत्या देसांनी सगळीं सुजां एकामेकाचेर बदलो घेवप असलें जायतें वायट आयलां इनोसेंट लोकांचेर जायती भिरांत आयल्या जेजू तूं जावन आसा शांतीचो कुंवर म्हूण आमी सोग मागता सायबा तुजो हात तांकां लाय सायबा आनी सोर वायट पयस करून मोगान आपआपलें राज चलोवन पोरशेचो हुस्को करून कितें पोरशेक बरें पडटलें तें करूं म्हूण जेजू आमी तुजे लागीं मागता हालेलुया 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 मागुया दर एक संवसाराचेर आनी आमच्या कुटुंबा पासत घरान मायन पांय पयलें आपल्या भुरग्यांक घेवन मागणें तेस करून बरें देवाचें मार्गदर्शन दिवंक आनी ह्या वरवीं कुटुंबांनी देवीक आपोवणी उपसल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया हालेलुया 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 मागुया खरीद पाशीन आमचे फिरकोचे पासत सगळीं भाव भयणां वावुरतात तांकां बरी सावत बरो वेळ आनी पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भर सायबा तशेंच मागुया आमच्या फादर ओलांडो पासत ताका बरी सावत आनी शांती समाधान हालेलुया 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 मागुया आमच्या क्रीज घेवपाची आसा त्या भुरग्यां पासत आमची कॅटेकिस्तां आनी आमचो फादर्स जायतो तोकोस घेवन वावुरतात तांचे तुजी साबार बेसांव देवय सायबा
आनी तांचे तयारीचेर तुजी कृपा देवय म्हूण आमी तुजे लागीं विनोदी कोत्ता. हालेलुया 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 हालेलुया. मागुया सो तोरे तोरेचे पिडेन कोस्तोतेल्या भाव भयणा पासत जेजू इफूय चुकल्या जाल्यार तांकां भोगोस आनी तुज्या रोगतान तांकां पेकोणी फावो कोस सायबा. तशेंच मागुया ही कोवीड-19 पिडा ना पयस जावन आनी हे पिडे वरवीं लोकांचेर आयल्या ती भिरांत पयस जावन. हालेलुया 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 हालेलुया. जायती भाव भयणां बेकार आसा तांकां बरें काम मेळून आपल्या आपल्या कुटुंबाचो बरे भाशेन परामोस करूंक म्हूण जेजू आमी तुजे लागीं विनोदी कोत्ता. हालेलुया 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 हालेलुया. कोणाक मागणें उबारूंक जाय जाल्यार उबारचें. मोगला जेजू आमचीं जाणटीं जायते एकसोरपण भोगतात. जायत्या जाणां बरोबर कोणूच ना आनी तांकां दिसता सगळ्यांनी तांकां सोडल्या कशीं. तांकां तुजे घोटायेन भर, तुजेर पात्योंक तांकां शिकय, मागण्यान तांकां थीर कर आनी तांकां तांच्या शेजाऱ्यांचो आदार आनी इश्टाचो आदार फावो जाल्या पुरो म्हणून तांचे पासत आमी मागता. तशेंच आमच्या तरणाट्या पासत आमी मागता तुजो पवित्र आत्मो तांचे दार ते सगळे तांचे वायट जिवीत ती सोडूंक आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सुसोवण्या प्रमाणे ते चलोवन तांकां घोटाय बोल दी म्हूण आमी तुजे लागीं खालतीकायेन मागता. हालेलुया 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 हालेलुया. आमची खासगी मागणी जेजूच्या हातान घालुया. कोणे आमकां मागोंक सांगला जाल्यार ह्या वेळार ती मागणी आमी ओग्यांनी ओगेपणानूच जेजूक उबारुया. Hallelujah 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 hallelujah. Prokashnecha sodya aveswaran vol sath amka ashe sangta thane vadlan modle devachi bhakti korat ani taka mohimatiyat kityak जाणें मनसुबी करचो वेळ पावलो. जाणें रोचल्यात सर्त आनी संवसार, सोमदीर आनी उदकाच्यो झरी. ताका साश्टांगी पडून नमस्कार करात. ह्या वेळार आमी सगळीं त्रियेक देवाक तिमेर सरपटून नमस्कार करुया. गीत घेवया 69 Hymn number 69. Sounds good.
देवा एका जपाच्या संस्कारांत तुम्ही आमकां तुझ्या कोस्ता मरणाचो उगडास करून दवरला. तो तुझ्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करूं आनी ह्या वरवीं थांबून आसतना तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तुजो जियेता आनी राजमोट चलयताय सासणाच्या सासणा. आमेन. सगळे आम्ही उभी राहून देवान शिकवलेले मागणे म्हणूया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राय समकाय येव, तुझे गोष्टी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो किराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मोगाच्या भावांनी भयणांनो, ह्या वेळार आमची मारिया माय आमचे सांगाती आसली. आमचे पासो जेसू लागी विनोती कोत्ताली. तिशाक मानांक आमी गीत घेवया. हिम नंबर 168. सांगातान म्हणूया, जेजू आमचो स्वामी आनी सदांकाळ, आता आनी सदांकाळ तूच आमचो स्वामी. आनी ह्या मोगाच्या जोम्यान म्हटले आमेन. थोड्योश्यो कळोवण्यो. दर म्हयन्याच्या तिसऱ्या मंगळाराक आमचे मागणे सांजेचे मीस सातूर जाता. आमचो विनवणेचो जोमो आकांताक सांपडलेल्या पासत मागतात आनी देवान खरेंच आमच्या मागण्यांक कान दिला. जायतीं भाव भयणां बरीं नासलीं आनी आकांताक सांपडलीं तीं बरीं जाल्या आनी जायते मागलेले उपकार मेळ्ळ्यात. तुमकां कसल्योच विणवण्यो घालूंक जाय जाल्यार आमच्या जोम्याच्या मारिया फ्लोराक, मानियेलाक, जेनेटाक, मेलनी जावं म्हाका दिल्यार जाता.
शेजू कारगा देव बरें करूं।